मुखेल वड, जेजू कोण, नियाळाक आदार। तिमावाच्या घरा तिची सासू पिडेन आसली देखून गांवचो सगलो लोक भोंवतणी भरलेलो आसलो। जेजू कोण हें चिंतूंक ती पडटात। जेजू देवाचो पूत, देव मनीसपण घेवन मनशा सांगाता आनी बरोबर जिवंक आनी मनशा कुडाक पातकांतली सोडूंक सौभाग्यलीपणान चल्लो। जेजू गुरू, शिसांक आपल्या बापाच्या वावराक विचून काडून तांची आत्मीक घुवळीक आनी मनाची आकारणी करता। पवित्र पुस्तकाची जाणवायेची खोलाय शिकयता। जेजू मिशनार, जेजू ह्या संवसारान बापाच्या मोगाचो मिशनार जालो आनी आपल्या शिसांकूय असल्या मिसावांक पाठयता। जेजू पेकवणार, जेजू तकलेलो आसतनाय तिमावाच्या घरा वेता आनी ताचे सासूमांयक जोरांतली बरी करता। सगले भाशेचो पिडा रोग बरो करता, देंवचार काडटा। जेजू मागण्याचो मनीस, भोव सकाळीं उठून एकसुरो सुवातेर मागणें करतालो आनी सगलो लोक ताचे सोदीक वेतालो। जंय जंय ताची खबर पावनासली थंय पासून वचपाची तयारी करतालो। देवाचें राज बांदूंक, शिवर्तमान परगटूंक आनी देंवचार काडूंक ताचो हावेस आसलो। जेजूचो तूं आनी हांव परगटणार जाल्यार आमी जेजू भाशेन जावंक बारी वावरूंक जाय। तेन्नाच आमचो भावार्थ आनी धर्म अदीक देवीक काकलुतीन, मोगान आनी भोगसण्यान भरलेलो आनी आमचे वरवीं जेजू कोण तो दुसरी अणभवूंक पावतली। म्हजो थाराव, जेजू भाशेन जावंक हांव प्रयत्न करतलों आनी ताचें मिसांव फुडें व्हरतलों।